ट्रायबल लोक जे पळय आसता बहुजन समाज कितें गोंयकारां नीज गोंयकारां आमी कातरां आमचो रेल्वेर माडार चडटा आसतना कातरां म्हणत कितें आनी कितें आमी रोंपपाक गेले थंय फुगड्यो तालांची गितां अशी म्हणत आमी जगपी लोक. काल आमकां ह्या बाबान आमचे चिमलकारांचे कातार काडले आमी उपाश बसता हांगा ते कातार आयकून आमकां बरी उमेद कशी जाली कितें आनी ती पोटाक त्या टायमार भूक लागताली ते कातार आयकताना आमकां भूक लागल्या कशी दिसली ना. एक कातारीस पावलो हांव मागता आमच्या गोंयच्या तियात्रिसां कडेन आमी हांगा उपाशी बशिल्ली बसतात फक्त तुमी 2 मिनटां येवन तुमचे कितें तरी हें करचें आनी आमकां भुकेच्या टायमार तुमी आमचे बराबर आसा तेन्ना आमकां ती भूक बी काय लागना हे म्हणून हांव मागता आमच्या गोंयच्या तियात्रीस कोण कातारीस कोण म्युजिशियन आसा ताणें आमकां सपोर्ट करचे आनी पीसफूल उमेदीन कितें आमी गोंयकारां उमेदीची भाजी म्हणून हे दाखोवन दिवचे आनी आमकां हे प्रोजेक्ट जो आमच्या हांगा आसा तो सीएमान आमकां सगळ्या गोंयकारांक भिवन स्क्रॅप करून उडोवचो. आंदोलन न्हू सामको असो जायत न्हू सांगूंक शकना. उजो पेट्टलो गोंयभर हय वर्ड्स ना उतरां येना सांगपाक की आंदोलन कसो जातलो पळय तो आनी हेची तर शक्यता आसात कित्याक तर हे आतां आमकां 2 दीस म्हणटा म्हणजे पावणी कशें करतल्या भशेन कशें दिसता. लंपन दवरता हय म्हणल्यार हे बेश्टे पावणेर घालता म्हणजे सारको सावसाय करिना वाडयता बेश्टी पावणी कशी आतां वाडयता 150 रुपया 200 रुपया तहे हय सो तहे वाडयता कशें दिसता म्हाका हे. सो हे आतां पळय वाडयता पळय न्हू हो आतां आंदोलन तेंच्यांनी रेडी रावपाचो गोंयभर लोक एकठांय जावन पळय आंदोलन कसो जातलो पळोवपाक रेडी रावचें पडटलें अशें दिसता म्हाका. म्हाज्या तरी मनाक दिसता आनी सगळीं आमची बायलांय बीन तशीच म्हणटा.